भारतातली प्राचीन कला आणि संस्कृती टिकोवपाक केंद्र सरकार जायते यत्न करता। केंद्रीय संस्कृती खात्यान 2021 गुरु शिष्य परंपरा येवजण सुरू केली। ह्या येवजणे खाला गुरुक म्हयन्याक 15,000 मेरेन जाल्यार शिष्याक 2 ते 10,000 मेरेन मानधन मेळटले। आता मेरेन 20 राज्यांनी ताचो लाव घेतला म्हणून वळेरी सांगता। हे वळेरेंत गोंयचें नांव ना। गोंयचो कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंदाक विचारल्यार तो म्हणटा लिस्ट फायनल न्ही। हे फर्स्ट आणि फायनल लिस्ट ना। आम्ही जवळ जवळ 60 प्रपोजल आमच्या सांस्कृतिक कला आणि सांस्कृतिक खात्याच्या अंतर्गत आम्ही ऑलरेडी धाडिल्ले आसात। आणि आमकां आशा आसा की आमचे गोंयचे जे कलाकार जे आसात तांकां हो गुरु शिष्य परंपरेच्या नुसार जी स्कीम जी आसा, योजना जी आसा तांकां ताचो लाभ मेळटलो। कारण अजून सुद्दां आमकां एप्लिकेशन आमी घेत आसात, ताका क्रायटेरिया खूब आसतात, हें आमी लक्षांत दवरपाची गरज आसा। ज्या वेळाचेर केंद्र सरकार आमी ज्या वेळाचेर म्हणटात आनी खंयची एक स्कीम आसता त्या वेळाचेर इन्कम क्रायटेरिया ऑफ फॉरमोस्ट आनी प्रायोरिटीचेर आसता। पूण आमचे गोंयकारांचें इन्कम तशें जर पळोवपाक जर गेलें जाल्यार त्या इन्कम क्रायटेरियान बसता काय कितें असो तरेचो एक प्रश्नचिन्ह येता। बरेचशे जाणांक दिसता की आपल्याकूच तो योजना मेळची, तो फायदो मेळचो, पण इन्कम क्रायटेरियाक लागून मामलेदार जी सर्टिफिकेट जी असतात ती सर्टिफाय करता आणि म्हणून हांगसर बरोचसो वेळ वता। आणि काही जाणांक ते बेनिफिशरी आमचे गोंयचे वतीन खूब आसात, पूण तो क्रायटेरिया आमकां फुलफील करपा खातीर खूब आमकां स्क्रुटिनी करचें पडटा आणि त्या नंतर आमी धाडिल्ले आसात। आणि दीस इज द लास्ट डेट ताका जावना, अजुनूय आमच्या प्रोसेसान आमचे आसा। जसं जसं आमचो जातलो डॉक्युमेंट तयार जातलो तशें तशें आमी ते धाडटले। प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी।